नेवरा मांडूर हांगा काल एक दुःखद अशी घटना घडिल्ली जातून एका घराची भिंत कोसळून आवय आनी पुताक मरण आयिल्ले। रॉड्रिक्स फॅमिलीन डिझास्टर मॅनेजमेंटच्या अंतर्गत घर रिपेरिंग खातीर फंड्स मेळटा ताका अप्लाय केल्ले, मात वर्स जावन गेले अजून ते तांकां मेळूना अशें आमदार विरेश बोरकार म्हणटात। पीडब्ल्यूडीचे अधिकारी येवन इन्स्पेक्शन करून गेल्ले, मात तांकां फंड्स मेळूनात। खंय तरी हे फंड्स मेळिल्ले जाल्यार ही फॅमिली घर रिपेर करपाक पावता आशिल्ली आनी आज ही दुर्दैवी घटना घडची नाशिल्ली अशें लोकांचे म्हणणे। जायत्या लोकांचे फंड्स अजून क्लियर जाल्ले ना, अश्यो आनीक घटना घडच्यो न्हय म्हणून उरिल्ल्या लोकांचे फंड्स तरी डिझास्टर मॅनेजमेंटान बेगीन क्लियर करचे अशी मागणी आमदार तशेंच सरपंचान केल्या। एक दुखद इन्सिडंट जालो तो म्हणजे जेन्ना आमकां न्यूज गावली तो मंडूर गांवांत मिर्याबाट ह्या वाड्यार एक फॅमिली जी आसा तेंची जे भिंत आसा म्हटल्यार मातयेची भिंत आसा ती कॉलेप्स जावन आतां जेन्ना हांगा आमचे हेल्थ सेंटरान हाडले तेन्ना कळोन येयलें की दोगांची डेथ जाल्ली आसा म्हणून। आनी खूब वायट गजाल मीन्स खूब दुखद घटना आसा जी आमच्या गांवांत घडलेली आसा आयज। आनी पळोवंक खरें म्हटल्यार अशें जावपाक जायनासलें, कारण जें आयज ह्या गांवांत जालां म्हटल्यार वांगडा दोग जाणां हें जावप म्हणजे तेजो आवय आनी भाव हे दोगूय वांगडा, सायमनाचो आवय आनी भाव दोगांय वांगडाच हें जाल्ली आसा, एक्सपायर जाल्ली आसा। आतां ऑलरेडी सगळे फायरान सगळे येयल्ले आमचे सगळे पंच मेंबर बाकी सगळ्यांनी तांकां काडली, बट काडली तेन्ना हांगा हाडसर म्हटल्यार ती दोगांय ह्या हितून नासली। बट खूब वायट दिसता आनी आमची तेंची फॅमिलीकूय एक खूब आयज सामकी दुकान घडलेलें आसा। आनी आतां पुलीस बीन सगळे येयल्ले आसा, तेंच्यांनी सगळ्यांनी जी हर्समॅन आसा ती येवपा आसा, ती येयले नंतर तांकां GMCन आमी शिफ्ट करतले आनी GMCन पोस्टमॉर्टम जाले नंतर मागीर तांकां बॉडी हँड ओवर करतले। एक तितून हें गमन येता की हेंच तेंच्या घरान गेल्या वर्सा एक वर्स पयलीं कितें तरी अशीच भिंत पडलेली म्हणटा आनी तांकां जो क्लेम आहा तो आतां मेवलो कितें कांय खबर ना, कित्याक भिंत तरी तशीच मोडलेलीच आसलेली। तर ह्या हितून तुमी कशें कितें पळयता? पळय ह्या हितून हांव इतलेंच सांगपाक सोदता की हेज्या पयलू खुबश्यो भिंती पडलेल्यो जावं घराचे कॉलेप्स जाल्ले, हे सगळे जे आसा ती पंचायत जावं तलाटी जे आसा ते तेंचो रिपोर्ट जो आसा तो करून PWD धाडटा, PWD रिपोर्ट करून परत डेप्युटी कलेक्टराक धाडटा। सो थ्रू डेप्युटी कलेक्टर तांकां कितें क्लेम आसा तो तांकां डायरेक्ट ट्रान्सफर जाता। ते ह्या हितून क्लेम एक्झॅक्टली ट्रान्सफर जाला हें खबर ना, बट सगळो तेंचो रिपोर्ट जो आसा तो एंटायर PWDचो सगळे तांकां केल्ले। पूण ओन्ली थिंग वॉट हॅपन्स आतां आमी खूब कडेन पळयलां, हांवें खूब घरां कॉलेप्स जाल्ली पयलींची तांकां विजीट केले, थंय पळयल्यार तांकां पेमेंट आजून पासून येयल्लो ना। आमी पासून हें असेंब्लीन आतां मांडपाचें आसलें की आजून पर्यंत तांकां पेमेंट म्हटल्यार ऑलमोस्ट एक वर्स जालें, खूब जाणांक पेमेंट आजून पर्यंत तो क्लियर जालो ना। सो सरकारान खरें म्हटल्यार डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर हें बेग्याच्या बेगीन क्लियर करपाक जाय आसलें आनी हें डिले जावपाक जायना, कित्याक फाल्यां तांकां रिपेर करपाक जाय, कितें घराचो एक भिंत रिपेर करपाक जायना, तेजेर तो पयसो आसपाक जाय, कित्याक ती फॅमिली गरीब फॅमिली आनी ते गरीब फॅमिलीक खंय ना खंय तो सपोर्ट मेळटा। कारण खूब कडेन अशें जाल्लें आसा आनी आयज खंय ना खंय हांव नको लास्ट कितें म्हटल्यार तांकां पेमेंट येयला काय ना तो एक्झॅक्ट नको, बट येवना म्हणटा ते अजून पर्यंत। बट हें कारण कितें आसा की हो टायमली पेमेंट थ्रू डिझास्टर मॅनेजमेंट लेवर जायना। डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हटल्यार कितें तें टायमार पयशे पडपाक जाय आनी टायमार तो क्लियर जावपाक जाय। डेप्युटी सरपंच तुमी फर्स्ट पावले थिंगा तेन्ना तुमकां कोणें कितें सांगलें एक्झॅक्टली? म्हाका एक पयलो कॉल येयलो, सो अशें तेंचे वॉल हें जालां म्हणून कॉलेप्स जाला म्हणून। सो पयल्यार ती दोगांय भितर आशिल्ले, सो हांवें बेग्याच्या बेगीन फायर ब्रिगेडीक कॉल केलें। ते पावता म्हणल्यार ऑलरेडी आमी काडपाक तांकां ट्राय केलें, पूण तेजे पयलीं हें जाल्ली आशिल्ली ती। ओके, आनी पयलें हें पावलें पळय तेन्ना इन्सिडेंट म्हणजे कितलो टायम पासून ती उरली ते? ऑलमोस्ट 15 मिनिट्स म्हणजे 15 मिनिट्स मातसो डिले जालो। ओके, आनी तुमकां खबर आसलेली हे ते पळय तांकां भिंत पयलीं कॉलेप्स जालेली? एक भिंत आयली ती पयलीं कॉलेप्स जाली। हय, तांकां सांगलेलें स्किमीक एप्लाय कर म्हणून। सो मागीर फुडलें तो अप्लाय करून मागीर तेजें हें फास्ट जावना, फास्ट ट्रॅक जावना। ऑलरेडी PWDचें इन्स्पेक्शन केलें, तलाटीनी इन्स्पेक्शन केलें। ओके, सरपंच तुमी हेजे दोंगरे वयले सरपंच आहा आनी व्हडल्यो म्हाका दिसता घरां जायतीं दोंगरेर अशीं घरां आसतलीं, तुमी कशें कितें पळयता जेन्ना असो पेमेंट जायना आनी पेमेंट जायना म्हणून ती भिंत हें जावना, ती घर तें रिपेर जावना, तो तुमी कशें कितें पळयता? सगळ्यांक पयलू खरेंच दुख्खाची गजाल आसा की दोग जाणांचो जीव गेला। तुमकां खबर आसतली 2 दीस जाले कंटिन्यू पावस पडटा आनी खूब लोकांक खुबशे त्रास जाता, खूब जाग्यार उदक साठलेलें आसता। ते
घरांनी उदक वयता. खूब जाणांचे आयज हांव दीसभर आयज थंयच भोंवता, लोकांच्या घरांच्यान झऱ्यो व्हांवलेल्या भशेन उदक व्हांवता. कित्याक लागून उदकाक वयपाक वाट ना. सो उदका वयपाक वाट नासल्या कारणान ते घरांच्यान उदक भायर सरता. खूब जाणांची उदकान प्रॉब्लेम आसा हो. सो तेंचो हो प्रॉब्लेम एक वर्स पयलो आमी गेल्ले थंय पळोवपाक. सो म्हणत हें जाल्लें, आमी तलाटी कडेन रिपोर्ट केल्लो, सगळें केल्लें, सगळें फॉर्मेलिटी केल्ली, PWDचे हेवूय केल्लें, पूण अजून पर्यंत तेजे पयशे येयल्याक ना येयल्याक तेवूय आमकां खबर ना. कित्याक तलाटी कडेन विचारलां हांवें, तलाटी म्हणटा तांकां पयशे येयल्या ना ते अजून कळना, कित्याक पयशे डायरेक्ट तेंच्या अकावंटार हें जाता. आनी सेकेंड थिंग म्हटल्यार आनी खूब घरां आसतलीं अशीं की उदक येवन फुगलें आसतलीं. सो सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता की आपली मातशी सांबाळून मातशें हें करात. तुमकां जर दिसता तुमी जर रिस्कान आसा, तुमी इन्फॉर्म करात आमकां. तुमकां जर खंय सेफ्टी प्लेसीर व्हरपा आसल्यार आमी ट्राय करतले तुमकां हें करपाक, कित्याक तुमची लायफ इम्पॉर्टंट आसा. सो सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता मातशी इन्फॉर्म करात आनी जे सेफ्टी प्लेसीर अशें रावात. हय पळय आतां कशें आसा, तुमी पळयता आसतलें आख्खे गोंयभरान कितलेशे डिजास्टर जायत आसा. आनी डिजास्टर जाले आयज खरें म्हटल्यार ती खूब दुखद घटना आसा जी आमच्या मंडूर गांवांत जाली. आनी अशें घडपाक जायना. पण जेन्ना एक वर्स पयलू तेंची एक वॉल पडलेली, मातयेची वॉल पडलेली, आनी तेजो सगळो प्रोसिजर जो आसा तो डिपार्टमेंट वायज तो प्रोसिजर केलो. पण ओन्ली थिंग जो पयशे रिलीज जावपाक जाय ते रिलीज जाल्ले ना. आनी अशें तेंचेच न्हू, अशें कितलेशे जाणां की हांव विजीट करता, खूब जाणांचे पयशे रिलीज जाल्ले ना. आमी ते डिजास्टर मॅनेजमेंटाक घातलें की बेगांच्या बेगान तेंचे रिलीज करचे. ते एक मदीं म्हणटा की फायनान्शियल अजून पर्यंत येवना आमकां, त्या कारणान क्लियर जावना. मात हितून कशें आसा की फायनान्स जो आसा तो डिजास्टराक तरी डिले करपाक जाय, तो धपक्याक दिवपाक जाय. आतां एक 10 दीस बीन आसूं, 15 दिसां भितर तरी एटलीस्ट क्लियर करपाक जाय, फायनान्शियल अप्रुवल दिवपाक जाय. मात तें जायना. सगळो प्रोसिजर जाता आनी मागीर ते थंड पडटा, मागीर डिले उरता. सो अशें जावपा तें फास्ट डिजास्टर म्हटल्यार कितें, एक एमर्जन्सी हितून आमी खंय ना खंय तांकां हेल्प हातभार लावपाक जाय, तें जायना. आनी हेका लागून खंय ना खंय सरकारान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. आयज सरकार कितें म्हणटा आमकां खबरूच ना, लास्ट डिजास्टर जालें म्हणटकूच बोवा मारून कांय फायदो ना. सो प्रत्येक कडेन डिजास्टराचे खंयचोय, मंडूरचो एक जालोच प्रश्न, बट आख्खे गोंयभरान कितलेशे अशे प्रश्न आसतले जे डिजास्टर लागून पेमेंट अजून पर्यंत मेळना तांकां. आनी ते जे काम करता ते गरीब फॅमिली, ते फॅमिली कडेन ते हातभार लावपाक जायनासले. त्या कारणाक लागून तेंचे जी वॉल आसा ती बांदूंक जावना. ती बाकीच्यो वॉली आसल्यो त्यो तश्योच उरलेल्यो. सो रिपोर्ट करून फायदो ना. तो रिपोर्टाचो प्रोसिजर बेगीन जावपाक जाय. हांव डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलयल्लो की तुमचो जो हें आसा तो डिले करपाक न्हू, कितें कंपन्सेशन कितें आसा तें फटाफट दिवपाक जाय म्हणून.